how well we are connected. If we are a cent percent literate state in India, then how much interest the common citizens, the educated citizens, the educated students, teachers at all levels are taking in the current Artemis 2 mission of NASA. That is my question. म्हणजे म्हाका हें विचारपाचें आसा की इतलें सगळें गोंयांत जें चालू आसा, खाचीन खंय तरी आर्टेमिस मिशन जे 1 तारखेच्यान सुरू जालें नासाचें, चंद्रा भोंवती तांणी ओरायन नांवाचें स्पेस क्राफ्ट धाडलें आनी तातूंत 4 अंतराळवीर आसा आनी इतली बरी टॅक्नॉलॉजी तांणी डेमॉन्स्ट्रेट केली. पूण खंय दखल घेतली आमच्या मिडियान? कितल्यो चर्चा जाल्यो आमच्या चॅनलाचेर? कोणाच्यो कसल्यो मुलाखती जाल्यो? कोणें इंट्रस्ट घेवन कितें केलें? खाचीन खंय तरी बातमी घाली खुबशी, कांय ताचेर व्हडलो इंट्रस्ट कोणें संपादकांनी घेवंक ना, कोण पत्रकारांनी घेवंक ना. आमच्या प्राध्यापकांनी जे आता फिजिक्स आणि मॅथमॅटिक्स आणि केमिस्ट्री आणि कितें कितें शिकयतात तांणी कोणेच कसलोच इंट्रस्ट घेवंक ना, खंय चर्चा जावंक ना. गोवा बोर्डान आमी आतां एस्ट्रॉनॉमी सारको सब्जेक्ट आमी रिझोल्युशन घालून इंट्रोड्यूस केलो, तो 8वी ते 10वी पर्यंत लायलो. त्या गोवा बोर्डांनी बी बाबा आर्टेमिस मिशन कितें आसा ताच्या बद्दल जागृताय करची. विद्यार्थ्यां भितर तांचे 500 एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आसा, ताच्या बद्दलय पुढाकार घेवंक ना. एज्युकेशन डिपार्टमेंटांनी बी एक जागृती करची म्हणून पुढाकार घेवंक ना. म्हाका याद जाता की आमी जेन्ना हायस्कुलान आशिल्ले, हांव कस्तुरबा मातोश्री हायस्कूल मराठी माध्यमांतलो विद्यार्थी, संस्कृत भाशेचो बरो अभ्यास केल्लो, बरें शिक्षण घेतिल्लो हांव विद्यार्थी. 4 भासो आशिल्ल्यो आमकां तेन्ना, मराठी, हिंदी, संस्कृत आनी इंग्लीश. ते शिकता आसतना जनरल सायन्स सारके टॉपीक आमकां आशिल्ले. बरेपैकी मॅथमॅटिक्स आमी थंय शिकले. 5वी ते 11वी पर्यंत हांवें ते काडले. इतलीं वर्सां आतां एका एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन 5वी, 6वी, 7वी, 8वी, 9वी, 10वी, 11वी काडप. कॉलेजीन आमी पयलींच्या 4 इयर प्रोग्राम आसतालो तेन्ना 4 वर्सां काडटाले. प्राथमीक शाळेन 4 वर्सां काडटाले. तर 4 आनी 7 आनी 4 म्हणजे आमी चडशें आमचें म्हत्वाचें आयुश्य जें आसा, जें शिकपाचें आसा, तें आमच्या हायस्कुलान काडलें. जाल्यार प्रस्न आसा, आतां इतलो आतां गोंयांत आतां शिक्षणाचो प्रसार जाला, सगळे कडेन कंप्युटर पावल्या, इंटरनेट पावला, जाल्यार आमचें खंयच कितेंच दिसूंक ना की आर्टेमिस मिशना बद्दल कितें उत्साह आसा, जागृती आसा, लोक चर्चा करता, लोकांक तातूंत क्युरियोसिटी आसा, लोकांक ज्ञान घेवपाचें आसा. लोकांनी आतां लायव्ह ट्रान्समिशनाय पयल्लीं आसात, ताजेर चर्चा चालू आसा. सायन्स आतां वेगवेगळे फोरम आसा, तातूंत इंट्रस्ट घेता. म्हणजे आमी कितें, आमी एक अंधश्रद्धाळू, सामके सुपरस्टिशियस अशा तरेचे लोक आसात अशें दिसूंक लागलां, जे फक्त एक जादू कशी टॅक्नॉलॉजी वापरतात. म्हाका दिसना की गोंयांत आतां लाखांनी लोक जे मोबायल वापरतात, तांकां ते मोबायल कशे चलता तें सुद्दां खबर आसतलें. तांकां फक्त ते हँडल भितर आमचे सॉफ्टवेअर कितें वापरपाचें, खंय बोट दाबतकीच कितें येता तितलेंच खबर आसा. पूण मोबायलची टॅक्नॉलॉजी तुमकां खबर आसा? हे मोबायल ट्रान्समिशन कशें जाता तें, मोबायल भितर कसली हार्डवेअर यंत्रणा आसता ती खबर आसा? सिग्नल कशें तुमकां रिसीव जातात, ट्रान्समीट जातात तें खबर आसा? फोटॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स हाजे भितरलो फरक भेद खबर आसा? जर तो खबर ना जाल्यार आमी कसल्या दृश्टीन आमी साक्षर म्हणपाचें? हांव आतां पळयतालो, हांव रावलो, 1 दीस रावलो, 1 तारखेक रावलो, 2 तारखेक रावलो, 3 एप्रिलाक रावलो, 4 एप्रिलाक रावलो. हांगा फक्त दीस रात राजकारण, लॉ अँड ऑर्डर, खुन्यांव, गुन्हेगारी, मारामारी, खून, रेप, ह्योच बातम्यो सगळ्या कडेन. खंयच बाबा इतलो एक्सायटमेंट आज प्रगत देशा भितर आसा, युरोपान आसा, ऑस्ट्रेलियान आसा, न्यूझीलंडाक आसा, जपानाक आसा, कोरियाक आसा, चीनाक आसा, सिंगापूर पळयता हांव, थायलंड पळयता हांव, इंडोनेशिया पळयता, मलेशिया पळयता हांव. ह्या सगळ्या देशांनी आज तुमकां ब्राझील पासून मेक्सिको आणि सगळ्याक आनी कॅनडा सगळे कडेन आर्टेमिस मिशनाच्या बद्दल खूब उत्सुकता, खूब जागृताय, खूबच उमळशीक अशी आसा. आणि सगळ्यांक आतां 10 तारखेक ते स्प्लॅश डावन जातले. म्हणजे ते आतां पॅसिफीक महासागरा भितर आतां तांचे जे स्पेस क्राफ्ट आसा ते पॅराशूट लावन देंवतले, ताच्या बद्दलूय लायव्ह ट्रान्समिशना बद्दल आतां खूब उत्सुकता आसा. पूण आमी गोंयांत आमी सामके घाणायले म्हणटा तशें, सामकें घाणायलें. आमचे कडेन सायन्स कावन्सील आसा, सायन्स टेक्नॉलॉजी कावन्सील आसा, ताचो अध्यक्ष कोण आहा खबर ना. आमचे कडेन विज्ञान भारती म्हणून कोण तरी एक संघाची एक संघटना आसा. गोवा फिजिक्स असोसिएशन आसा, गोवा केमिस्ट्री असोसिएशन आसा, गोवा मॅथमॅटिक्स असोसिएशन आसा, हेडमास्टर्स असोसिएशन आसा. अशी कितलीशीच संघटनांची बुचबुचाट आसा हांगा. तरी सुद्दां कोणेच आमचे कडेन ह्या आर्टेमिस मिशनाच्या बद्दल जागृताय करपा खातीर, भुरग्यांक इनवॉल्व करपा खातीर, कोणाकय सगळ्यांक तांच्या पर्यंत हो विशय व्हरपा खातीर कांय प्रयत्न जाल्ले दिसूंक ना. एकाय न्यूज पेपरान
टायम्स ऑफ इंडिया सकट हातूंत इंट्रस्ट घेतिल्लो दिसूंक ना. खंय तरी खाचीन मारल्या बातमी ती आर्टेमिसाची. युद्धाच्यो बातम्यो, इराण इराक वाराच्यो बातम्यो पयल्यो, LPG सिलिंडर आनी कितें. म्हणजे हो विशय आतां तुमकां सोंपो दिसलो इतलो की हो असोच आमी भायर मारपाचो की इतल्या वर्सांनी आतां एक इतले पयस आतां एक स्पेसक्राफ्ट ओरायन नांवाचे बरी टेक्नॉलॉजी ती तातूंत मिनी बसीच्या आकाराचें आसा. ती इतली डेव्हलप टेक्नॉलॉजी आसा की हें ॲप आतां तुमकां नासाचें आसा तें गुगल प्लेन गेलें जाल्यार तुमकां तें डावनलोड करपाक फ्रीली मेळटा. तें डावनलोड करात. नासा म्हणून मारात गुगल प्लेन वचून आनी तें ॲप डावनलोड करात आनी सगळी म्हायती घेयात तातूंत. हें आतां आर्टेमिस 2 मिशनचें. कित्याक आमकांय बी इंट्रस्ट आसा. आमी चंद्रयान बी सोडिल्लें आसा, तें देंविल्लें आसा. तांणी विक्रम बी सगळ्या त्या लँडरांनी काम केल्लें आसा थंय. भारताक इंट्रस्ट आसा तातूंत. गोंयांतले सुद्दां आतां एक 7-8 आतां हांगाचे जे आमचे युवक आसात, युवती आसात, इंजिनियर बी आसात, ती आतां इंग्लंडान अमेरिकेन एरोस्पेस कंपन्यांनी काम करतात. गोंयकारांक विशय कळना अशें ना हातूंतलें. पूण आमी आतां हे कॅश्यू फेस्टिवल, मँगो फेस्टिवल आनी कसले फेस्टिवल हातूंत कोट्यांनी रुपया खर्च करून जितलो इंट्रस्ट घेता तितले सायन्स टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट बी कोणेच आतां हे आर्टेमिस मिशना खातीर व्हडलें स्क्रीन लावन ताचें ट्रान्समिशन करचें, तातूंत जागृती करची, उत्साह करचो. कितें करता मुख्यमंत्री आमचो? आनी ताचे सल्लागार करतात कितें सायन्स टेक्नॉलॉजीच्या बाबतींत ताका सल्लो दिवपी. आनी हे गोवा रिसर्च फावंडेशन बसयलां तांणी करतात कितें? फक्त बजेट सरकारान दिलां तें सगळ्यांक वांटून मेकळें करपाचें. तांची जबाबदारी ना हे गोवा स्टेट रिसर्च फावंडेशनाचेर की आर्टेमिस सारक्या मिशना बाबतींत जागृती करपाची. आनी डायरेक्टर हायर एज्युकेशनान एस्ट्रॉनॉमर बी बसोवन दवरल्यात ते तांणी कित्याक फुडाकार घेवन आतां ह्या आर्टेमिस मिशन बद्दल जागृती करूंक ना. आनी असोसिएशन फ्रेंड्स ऑफ एस्ट्रॉनॉमरचे वर्कशॉप बी कितें कितें चालू आसा तांणी खंय उत्साह दाखयल्लो दिसना. तांकां जागो ना तें सगळें मान्य आसा. हांवूय तांचो पयलींचो वायस प्रेसिडेंट आसा. हांव काय प्रत्येक खेपे आरती उवाळूंक शकना तांकां की करात करात म्हणून. ते म्हाका तें शक्य ना पणजेन वचपाक 3,000 रुपया 4,000 रुपया खर्च करून गाडी करून प्रत्येक खेपे चर्चा करपाक. हांव हें धरून चलतालो की बाबा खंय तरी फ्रेंड्स ऑफ एस्ट्रॉनॉमी असोसिएशनांनी जागृती करपाक 10 दीस तें मिशन चालू आसतासर एक पुढाकार घेवपाक जाय आशिल्लो. तोय घेतिल्लो दिसूंक ना. आनी 20-20 लाख रुपया आतां हे असोसिएशनाक सरकार दिता. ते कितें करपा खातीर आतां मागीर तर आमी ह्या मिशना खातीर जर आमी इतलो वेळ दिवंक ना जाल्यार हो प्रश्न निर्माण जाता हांगा. आनी तशेंच वेगवेगळे असोसिएशन आसा तांणी इंट्रस्ट घेतिल्लो दिसूंक ना. विज्ञानाचे सगळे शिक्षक आसात, प्राध्यापक आसात, तांणी इंट्रस्ट घेवंक ना. गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, NIT आसा, NIO आसा, तांणी इंट्रस्ट घेवंक ना. तांकां पडिल्लेंच ना काय की येदें व्हडलें मिशन आसा. आतां अब्जावधी डॉलर्स खर्च करून आर्टेमिस 2 मिशन, आर्टेमिस 1 सक्सेसफूल जालें. आर्टेमिस 2 आतां हे स्पेसक्राफ्ट आतां चंद्राक एक सामको फेरो घालून तांणी फोटोग्राफी बी करून हे सगळे डिटेल्स म्हाका आतां व्हिडियोन दिवपाक शक्य ना. बट आय कॅन टेल यू दीस कॅट वी हॅव मिस्ड ए गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी इन गोवा. Everything is getting discussed. Kala Academy issues, this issue, that issue, diversion issue, some project हांगा हो नाका तो नाका, सगळं नन्ना नन्ना नाका नाका नन्ना नन्ना नाका नाका. अरे जाय जाल्यार सांगात न्ही. हे टेक्नॉलॉजी आमकां जाय, हे चंद्राचेर आमकां कॉलनी केल्ली जाय आमकां, हे सगळें आमकां फुडल्या पिळगे खातीर हें जाय आमकां. पृथ्वीचेर कितेंय संकट फाल्यां येवंक शकता 100 वर्सान 200 वर्सान. आमी जेन्ना सायन्स टेक्नॉलॉजीचो विचार करता तेन्ना आमी फाल्यांचो 2 दिसांचो 4 दिसांचो करना. तुमच्या हातांत मोबायल आसता तो 2-3 वर्सां तरी येतलो म्हणून तुमकां गॅरंटी आसता, ताका वॉरंटी आसता. तशी विज्ञानूय तुमकां वॉरंटी दिताच न्ही, वखदांची जावं कित्याचीय जावं. सायन्स टेक्नॉलॉजीचो द्वेश इतले गोंयचे अंधश्रद्धाळू लोक कित्याक करतात? कित्याक तुमकां अजिबात पडिल्लें ना हें आतां मिशनाचें? कित्याक तुमकां उत्सुकता ना? आतां जशें तुमी IPLचे क्रिकेट स्पर्धा आनी सगळ्यो पळयतात ट्रान्समिशनां वरांची वरां, तशें तुमकां दिसूंक ना की चंद्रा भोंवती एक यान आतां फिरता तें तुमकां फुकट पळोवपाक मेळटा तें ट्रान्समिशन. तुमी पळयनात, जाणटेले लोक आहात ते आवय बापूय पळयनात, तें बरें आसा. तुमकां कळना चंद्र कितें आहा तेंय खबर ना तुमकां, सूर्य कितें आहा तें तुमकां खबर ना. पृथ्वी तरी तुमकां खबर आहा काय कितें? देवाक खबर, कोणें विचारल्या पृथ्वी केदी आहा, तिचो बाबा आकार कितें आसा, पृथ्वीचेर कितले महासागर आहा, पृथ्वीचो भूगोल कितें, खंडां कितलीं, हें तुमकां तर दिसत ना. आसात आपले एक गोंयान आसात एका ग्रहाचेर खंय तरी एका राज्यान, आनी थंय हें चलना सगळें. म्हणजे सायन्स टेक्नॉलॉजी तुमकां जादू कशी वापरतात तुमी, मॅजीक कशें तुमच्या हातान आसा तें. TV तुमचो DTH वयले डिश एंटेना सगळें जादू कशी, ती सगळी जादू. आनी म्हायती घेवपाचीच ना. हें कित्या खातीर चल्लां? हें सगळें संशोधन कित्या खातीर चल्लां? आमचें अस्तित्व पृथ्वीचेर कित्या खातीर आसा? चंद्र कित्या खातीर आसा? चंद्राक लागून आमचे कितें फायदे नुकसान आसा? सूर्य आसा तसोच उरतलो? हवामान तशेंच आसा तशें उरतलें? बदल जावचें ना? चंद्राक लागून भरती सुकती येता कशी येता ती? हे सगळें आतां जर तुमी समजून घेतलो आनी चंद्राचेर आतां जें कितें तांचें संशोधन चालू आसा आनी भारतूय करता,
तो फक्त पॅट्रिऑटिझम, आमी राष्ट्रभक्त, आमी देशभक्त अशें व्हडले बावटे लावपाचे, झेंडे लावपाचे, मिरवणुको काडपाच्यो, हो विशय वैज्ञानिकांक म्हत्वाचो दिसना. तांकां म्हत्वाचो दिसता ती विज्ञाना भितर जितले लोक आतां सुशिक्षीत म्हणटा ते BA, BSc, BCom, MA, MSc, MCom, इंजिनियरींग, MBBS, लॉ, आर्किटेक्चर, डेंटिस्ट्री, तुमी सगळें कितें जे हायर सेकंडरी आनी जे कितें कितें शिकल्यात, खंयच्या लेवलाचेर शिकल्यात, कोणाकच आर्टेमिस मिशनाचे गोंयांत भितर व्हडले उत्साह आसा अशें दिसूंकच ना. कसलें राज्य हें आतां इतलें सामकें शेळपट अशें, जांकां विज्ञानाचो इंट्रस्टूच ना, तंत्रज्ञानाचो आतां खंय पावला ताचो इंट्रस्टूच ना, आर्टेमिस मिशनाची म्हायतीच ना कांय. आनी 10 तारखेक आतां ते सकयल आतां स्पेस क्राफ्ट स्प्लॅश डावन ताचो जावपाचो आसा, ताज्या बद्दल खंयच कित्याक कसलीच एकाय न्यूजपेपरा भितर चर्चा ना, ताजेर भाश्य ना, लेख ना, कांय ना. हांव दितालो पयलीं, म्हाका वीट आयलो, फुकट कित्याक बरोवपाचें म्हणून सोडून दिलें. लेख धाडून दिया, लेख धाडून दिया. अरे फुकट बरोवपाचें तुमकां? तुमी फुकट दितात पेपर लोकांक? म्हणटच आमी आतां इतलीं वर्सां आतां कितें ना कितें तरी मानधन घेवन बरयताले. हांव आतां 10,000 15,000 कोणा कडच्यान येवपाचें आहा तें विचारीत ना. तांकां दिसता आमी आसात, लेखक आसात बेकार, चंद्राचेर, इंद्राचेर, उंदराचेर लेख धाडीत दिवपाचे, म्हणजे पयशे दिवपाचे ना. तुमचे कॉलमच्या कॉलम फुकट बरोवन दिवपाचे आमी. जागृती करात म्हणून. तुमची जबाबदारी कांयच ना आतां. तुमचे कडेन इंटरनेट ना, माध्यम ना, एप्स ना, कांय ना. TV चॅनल आतां इतले डझनांनी जाल्यात गोंयांत. तांणी एक मिनीट सुद्दां दिवंक ना आतां आर्टेमिस मिशना खातीर. इतलो आतां प्रचंड आतां तांणी कामगिरी केल्ली आसा. आनी कितें म्हणपाचें आतां, नासाचे आतां इतल्यो पत्रकार परिशदो चालू आसात, लायव्ह ट्रान्समिशनां चालू आसात. म्हणटकीच आमी अंधश्रद्धाळूच आसा, आमी बुरसटलेल्याच विचारीचे आसात. अजुनूय भुतां, खेतां, प्रेतां, संबंध, मारू, पिशाचां, जादूटोणा, करणी हातूंतच घुस्पून पडिल्ले आसात. हातूंतच आमचें सगळें आतां सामकी घाण जावन गेल्ली आसा समाजाची. फक्त शिकून आतां म्हणटा तशे लोक चडांत चड अंधश्रद्धाळू जायत आसात. हांकां आमी आकाशगंगा म्हणून खंय आसा ती पळोवपाची इच्छा ना. हांकां बाबा कितले बाबा सुर्यमाल्या भितर संशोधन चालू आसा. युरोपा उपगिऱ्याचेर आतां उदक आसा, 90 किलोमिटर खोल थंय महासागर आसा, थंय आतां लायफ सापडटलें काय कितें, हें संशोधन आतां येता तें 2030 वर्सा सुरू जातलें. ताज्या बद्दल म्हायती ना. भारताचें आतां तिसरें आतां यान, चंद्रयान 3 आतां प्रोजेक्ट जो आतां सुरू जावपाचो आसा आनीक 2 वर्सां भितर, ताज्या बद्दल इंट्रस्ट ना. इस्रोच्या खंयच्याच मोहिमा बद्दल व्हडलो इंट्रस्ट गोंयांत कोणें घेतिल्लो दिसूंक ना, चर्चा ना. आनी जें आमी 1969 सालान जें आमी पळयलें, आनी जेन्ना उत्साहान गोंयांत तेन्ना ल्हानशे पेपर आसतना गोमंतक आनी नवप्रभा आनीक अशे बारीक बारीक, नवप्रभा मागीर आयला, गोमंतकच आशिल्लो आनी नवीन टायम्स आशिल्लो, आनीक चड व्हडले पेपर नाशिल्ले गोंयांत. त्या वेळार सुद्दां 20 जुलय 1969 आमी गोंयांतलो उत्साह पळयला. लोक चड शिकिल्ले नाशिल्ले, 50% सुद्दां आमची लिटरसी नाशिल्ली. पूण सगळ्याक चर्चा आशिल्ली की चंद्राचेर नील आर्मस्ट्रॉंग देंवलो. लोक उलयताले, चर्चा करताले, मंत्री आमदार सगळे उलयताले आनी उत्साह आशिल्लो. उत्साहाचें वातावरण गोंयांत हांवें पळयलें. त्या वेळाचेर आमी इतले सुशिक्षीत साक्षर नासतना सुद्दां, टॅक्नॉलॉजी नासतना ट्रंक कॉल करपाक 3-3, 4-4 वरां लागतालीं. असली त्या वेळाचेर साधनां आशिल्लीं. गाडयो खूब सवकासायेन चलताल्यो. वीट येतालो पणजेच्यान कालापुरा, अर्दवर लागताले पावपाक बशीक. कामिजांवूय आशिल्ले. आनी कांयच तंत्रज्ञानाची साधनां 1969 वर्सा गोंय मुक्त जावन 8 वर्सां नासतनाय आयज आसा ताचे परस 1000 पटीन चड उत्साह त्या वेळाचेर मनशाच्या चंद्रावतरणाचेर. म्हणजे जे नील आर्मस्ट्रॉंग तेन्ना ताणें पांय दवरलो चंद्राचेर आनी ताचें ट्रान्समिशन मागीर खूब वर्सांनी आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. खूब वर्सांनी म्हणटा तशें तें. आनी मागीर शाळेंतल्या भुरग्यांक दाखोवपा खातीर ते अमेरिकन सेंटरान तेन्ना मुंबयच्यान खास आमकां इन्स्टिट्यूट मिनेज ब्रागांजान सगळ्या भुरग्यांक बसून तें दाखयलें. चंद्राचेर मनीस कसो देंवलो तो, ट्रान्समिशन सगळें फिल्म काडिल्लें तें. आमी खूब एक्सायट जाल्ले तेन्ना. सामके भुरगे आमी 7वी 8वीन केन्ना आशिल्ले दिसता म्हाका. 6वी 7 म्हाका दिसता 6वी किंवा 7वीन आसतलो हांव तेन्ना. 6वे येत खूब एक्सायटमेंट. आनी आतां काय ना. आतां असले विशय सगळे टॅक्नॉलॉजीचे 10 दीस मिशन चल्लां आनी ताची दखलच ना गोंयांत. पळयात तुमी, एक न्यूजपेपर काडून पळयात. सगळें राजकारण आनी कितें कितें भितर सुद्दां खाचीन खंय तरी सोदल्यार, म्हणजे तांकां जणू काय जगाचें अस्तित्व आसाच कशें दिसना न्यूजपेपरवाल्यांक आमच्या. कोणाकच तातूंत एक्सायटमेंट दिसना. बाबा 10 दीस ही मोहीम चालू आसा, इतलें काम जाल्लें आसा, कितेंय रॉंग जावपाक शकतालें. एक सादी खंय लिकेज जाली, कितें जाली, सगळ्यांचे प्राण संकटांत येवपाचे. आनी आयल्यार ते रोखडे पयले हाजेर बातमी छापपाचे कितें तरी जालो व्हडलो इश्यू म्हणून. निगेटीव पद्दतीन सगळें एक्सिडेंट बी जाता तेन्ना.
पॉझिटिव्ह प्रवृत्तीत ना तुमची, की सद्दां एक बातमी तुमकां पयल्या पानार दिवपाक जाताली आर्टेमिस मिशनाची. एक ल्हान 2 कॉलम तरी दिवपाक जाताली काय ना. आनी आमच्या युवकांक, आमच्या स्टुडंट्स जे आसात आतां विज्ञानाक, इतले भुरगे आतां 100 पैकी 100 मार्क घेता फिजिक्स, केमिस्ट्री, मॅथ्सान. IITन सुद्दां तांकां प्रवेश मेळटा. NIT इंजिनियरींग स्टुडंट्स आसात. इतले इंजिनियरींग कॉलेजीस आसात. वाचपी ना अशें ना. मराठी जावं, इंग्लीश जावं, कोंकणी जावं, खंयच्याच संपादकान विचार केल्लो दिसूंक ना म्हाका की आर्टेमिस मिशनाची बाबा इतले ताजे पयल्या दिसा पासून तांचे जे हें जालें, लॉन्च जालो त्या दिसा पासून आतां 10 तारखेक ते आतां भारतीय प्रमाण वेळे प्रमाणे 11 तारखेक 5:30 5:36 ते ट्रान्समिशन सुरू जातलें. 11 तारखेक शेनवारा सकाळीं लायव्ह ट्रान्समिशन पळयात तुम्ही चॅनलाचेर पळयात, ते नासाच्या पळयात, बाकीच्या चॅनलाचेर, युट्यूबाचेर तुमकां ते नासाचो चॅनल चालूच आसतलो. द फॅक्ट इज दॅट टोटली डिसअपॉइंटिंग. ए व्हेरी व्हेरी सुपरस्टिशियस सोसायटी which uses technology like a magic. We are still in a prehistoric mindset, focused on only entertainment, our comfort zones. But we are not really partnering with the contemporary futuristic technological developments like this Artemis 2 mission of NASA, which sent that Orion spacecraft around the orbit of the moon after almost 52 years. Nobody seems to be interested, except for a few. I don't consider a few 10, 100 or 500 people in Goa taking interest. It is just microscopic. They are rather exceptions to the rule, and exceptions prove the rule. What we have achieved in the name of education in Goa, higher education in Goa. The universities, Goa University role is big zero, from small zero to big zero. Where is Goa University in this Artemis mission? They have run so many courses. Not a single discussion, not a single talk, not a single symposium, seminar, nothing, no assignment, nothing. They are simply carrying on. 5 days a week, 2 days closed. Huge infrastructure. But neither physics department, marine science department, none of these have taken any interest in this Artemis 2 mission or the role of the Orion spacecraft and the science that is going to come out of it and is coming out of it. None of them. They claim now they have PhD students, research scholars. For what? If you are not taking any interest in this type of astronomical, astrophysical, astroengineering, space engineering fits developments, what type of vision you will have, your students will have? You do not have any vision. Your vision may be cheap television. That is your only vision. Colleges, affiliated colleges, so many program events, just running after NAC and other grades. That is not going to be sufficient. How many colleges in Goa organize programs for this Artemis 1 awareness, education, involvement? NASA has not stopped you. You can even collaborate with NASA. And what Director of Higher Education is doing? Director of Education is doing. Department of Science and Environment and Technology is doing. Our Council for Science and Technology is doing. Nothing. Absolutely nothing. They don't care. They don't feel connected. This is the tragedy of Goa's entire discourse. There is no discourse. Nobody feels anything about this because it is not essential. When only Goa board puts something in the syllabus, Goa University puts something in BSc, MSc syllabus, they write a note on Artemis 2 mission, elaborate on Artemis 2 mission, what was the discovery made by Orion spacecraft. Then only suddenly the student teachers take interest. Only when it is related to some marks or grades. But science doesn't advance with marks and grades. Science advances with passion, with curiosity. You have to have that passion and curiosity. And we have to study science for the sake of the science, knowledge for the sake of the knowledge. Not for, some rewards or benefits. Just to see that if I really take interest in Artemis mission, then I should get this or that reward or some appreciation or encouragement. That is not the question. Not a single TV channel in Goa has had a single minute's discussion on Artemis 2 mission from April 1. Note it down.
This shows that we are not really in the year 2026. We are misfit to stay and work in the year 2026. Our mindset is still AD 1826 or AD 1926. We are 100 or 200 years behind the world. We pretend, it is pretentious existence of the Goan society that we are globalized, we are connected. You are not. Definitely not. Because your ignorance, your indifference, your attitude towards the Artemis 2 mission clearly proves to the whole world that just naam ke vaste you are educated people. You really do not understand what is moon. You really do not understand what is sun. You really do not understand what is space research. And you never will understand what is Earth, your own planet. Because you are indifferent to your own existence on this planet. And that is the reason that you could not connect to any space mission to moon. Because you don't feel that it is going to benefit you in some personal way. You feel that moon is indifferent to you because it doesn't make any difference to your life. You can watch it, you can forget it. You can watch sun and forget it. You can get all the benefits of sunlight, all the aesthetic and poetic and romantic views of moon. But what about science? What about technology? What about research? What about exploration? What about the basic pioneering spirit of humans to go beyond every hurdle, every obstacle, climb every peak, scale every river, navigate, cross every ocean, conquer continents, conquer hurdles? खंय गेलें आमचें स्पिरीट? कित्याक आमी अशें सामक्या आळशीपणान एंटायर हें सगळें आतां ओरायन स्पेसक्राफ्टाची सगळे फाटल्या आतां इतल्या दिसांनी 4 दीस जाले आतां ते वाटेर आतां पृथ्वीचेर परत येवपाच्या वाटेर आसा. आमी मागुया. मागले म्हणून कांय फरक पडना. जे कितें जावपाचें जाताच निमाणें तें. कितें तांत्रीक बिगाड बी जालो जाल्यार. आमी पळयलां कल्पना चावलाची शोकांतिका कशी जाली ती. साद्या साद्या गजालीक लागून ती शोकांतिका जाली स्पेस शटलाची. तर हें ओरायन स्पेसक्राफ्ट आतां जवळ आतां 1.25 लाख किलोमिटराचेर पृथ्वी पासून आसा. 2,500 किलोमिटर ह्या वराक ह्या गतीन ते आतां पृथ्वीच्या दिशेन येता. कॉम्प्लिकेटेड आसा ती ऑर्बिटा तांची ती. आनीक ते आतां भारतीय प्रमाण वेळे प्रमाण शेनवारा 11 एप्रिलाक सकाळीं 5:37 पॅसिफीक ओशन म्हणटा तातूंत तो स्प्लॅश जातलो. पॅराशूट ताजे उगडटले आनी ते देंवतले आनी मागीर ताका बोटी बिटी थंय वतल्यो. आनीक मागीर ते चारय अंतराळवीर आसात ते तांकां क्वॉरंटायनान घालतले. खूब दीस क्वॉरंटायनान रावचे पडटले. आनी मागीर आमकां ते मिशन सोंपतकीच सगळी म्हायती ताजी मेळटली. खूब रिसर्च पेपर पब्लीश जातले. कितें तांणी सोदून काडलें ते चंद्राची विवरां, चंद्राची वयलीं जी पठारां, चंद्रावेले सगळे रॉक्स जे आसात, चंद्राचे गुणधर्म जे आसा, रेडिएशन जे आसा आनी सगळ्या तरेचो जो जिओलॉजिकल स्टडी तांणी केल्लो आसा ताजे खुबशे रिसर्च पेपर फुडल्या वर्सांनी येतले. आनी मागीर आर्टेमिस 3 मिशन सुरू जावपाचें आसा. आनी चंद्राचेर मागीर अमेरिकन अंतराळवीर देंवपाचे आसात. अशें एका फाटल्यान एक आतां चायनाचेंय मिशन वचपाचें आसा, जपानाचेंय मिशन आसा, भारताचें आसा. एक स्पर्धाच कशी सुरू जातली. पूण आमी गोंयांत थंड सुशेगाद आसात. हुशारांतल्या हुशार विद्यार्थ्यांचो कांय पार्टिसिपेशन दिसना. इंजिनियरींग विद्यार्थ्यांचेंय कांय पार्टिसिपेशन दिसना. इंजिनियरींग प्राध्यापकाचेंय कांय पार्टिसिपेशन दिसना. फिजिक्साचे सगळे टिचर्स आसात, मॅथमॅटिक्स सायन्साचे टिचर्स आसात कॉलेजींनी, हायस्कुलांनी. कोणाक कितेंच पडिल्लें ना. खंय कोण चर्चा घडोवन हाडना, उलयना. कितेंच वातावरण हांगा गोंयांत हातून गेले हांवें 8 दीस 9 दीस जाले आतां हें मिशन सुरू जावन पळोवंक ना. हांव पळयतालो सद्दां पेपरान खंय तरी ताजेर चर्चा जातली, टिचर्स येतले, लेख आसतले. कांयच ना. बाकीच्यो सगळ्यो हवा पाण्याच्यो गजाली सगळ्यो अर्थूच ना हाका कांय. म्हणजे पळयलें जाल्यार अशें दिसता की खरोखर आमी 2026 शरिरान आसात. पूण आमी विचारान आनी समृद्धीन विचाराच्या नात खंयच आमी. म्हणजे आमी फक्त नव्या नव्या तरेची आमी आमच्या परवडटा म्हणून गाडयो घेतले, विमानां सुद्दां घेतले, हेलिकॉप्टरां घेतले. एक आमी मजा म्हणून घेतले. पूण खरोखरच हातूंतलो जो एक एक्सायटमेंट आसता, हातूंतलो एक नॉलेज कंटेंट जो आसता, हातूंतलो एक ट्रूथ सोदपाची, म्हणजे सगळें कित्या खातीर ह्यो चंद्र कितले दीस आतां असो उरतलो, चंद्र पृथ्वी पासून आतां पयस पयस वचपाचो आसा. एक दीस तो पृथ्वी पासून इतलो पयस वतलो की चंद्र आमकां मागीर ताचो परिणामच जावचो ना. सगळें खबर आसा.
हें आमकां दिसना. आमकां कित्याक आमच्या 101 वर्साच्या आयुश्या भितर आमकां नगण्य कशें दिसता हें. पूण पृथ्वी कितें 100 वर्सां खातीर हो ग्रह जावंक ना. हो आतां पृथ्वी आसा 4 अब्ज 56 कोटी वर्सां पृथ्वी आसा. हांव आतां मनीस एक होमोसेपियन जातीचो तुमचे कडेन उलयतां, एक सायंटिस्ट. जाल्यार आमी 3 लाख वर्सां पयलींच आमी जल्माक आयले. आमची जात आहा ती होमोसेपियन्स 3 लाख. त्या 3 लाख वर्सांतले आतां हें ग्रेगोरियन कॅलेंडर जें तयार जालां ताचे प्रमाणे इसवी सन 2026 अशी इसवी सन म्हणटात आमी. आमी 1969 ना जेन्ना चंद्राचेर नील आर्मस्ट्रॉंग देंवलो तेन्ना आमी बरेच मुखार पाविल्ले आसात. भारतान मंगळाच्या भोंवतणी बी मंगळयान धाडिल्लें आसा. इतली कॅपॅसिटी आमी केल्ली. कोणी चिंतिल्लें चंद्राचेर जेन्ना मनीस देंवलो नील आर्मस्ट्रॉंग तेन्ना आमी चिंतिल्लें, आमी कोणें चिंतिल्लें भारतान की भारत चंद्रयान धाडटलो, मंगळाच्या भोंवती यान धाडटलो म्हणून. अजुनूय पत्रिकेन मंगळ आसले जाल्यार लग्नां बी जायनात भारता भितरच. दुसऱ्या सगळ्या देशांनी आसतले आमकां. अजुनूय असल्यो अंधश्रद्धा चालूच आसात. अजुनूय ज्योतीश पंचांग हाचेर विश्वास दवरून लोक कुड्डेपणान सगळीं कामां करतात. अर्थूच ना ताका कांय. तांकां दिसता की सगळ्या ब्रह्मांडाच्या मदेन पृथ्वी आसा आनी जणू काय पृथ्वी खातीरच मनशा खातीरच सगळें चालू आसा. ना, मनीस नगण्य आसा. तुम्ही मिरामारा किंवा खंयच्याय कोलवा कळंगूट खंयच्याय बिचीचेर वचात, कितें दिसतलें तुमकां? लांबच्या लांब रेंव. कितले रेंवेचे कण आसतले ते? मेजतले तुमी, मेजूंक जातले तुमकां. मिरामारा तुमी कांपालच्यान सुरवात करशात सादारण तुमी मिरामारच्यान आनी तुमी जर चलत कर्नाळे पर्यंत वचात म्हाका सांगूंक शकतात तुमी की रेंवेचे कितले कण आसात ते. हाव मेनी सँड ग्रेन्स आर देर इन द मिरामार बीच सँड, कोलवा बीच सँड, कळंगूट बीच सँड? Can you count the sand grains? If you don't, then you can do only one thing. You can just तुम्ही तुमच्या मुठी भितर एक रेंव काढात ती आनी म्हाका सांगात ती मेजपाक जाता काय म्हणून कण. तुम्ही म्हणटले विशय लागला काय म्हणून तुमकां. पूण आमी समजा ती मुठभर रेंव विचार करीत जाल्यार हांव सांगूंक शकता की संपूर्ण जी आमची जी किनारपट्टी आसा ताजेर जे रेंवेचे कण आहात ते सुद्दां आमकां मेजूंक जायना. ताज्याहून कितल्याशा पटीन व्हडलें आमचें कॉस्मॉस किंवा ब्रह्मांड आसा. आनी तुमी जी तुमकां सांगता हांव एक मुठभर रेंव काडली ती आमची मिल्की वे आकाशगंगा आसा. आतां ते रेंवेचो एक कण काडात तुमी. एक कण, फक्त एकूच कण काडात तुमी. पॉसिबल आसा जाल्यार मुठभर रेंवेंतलो एक कण काडात. मुठभर रेंव आसा न्ही तुमच्या हातान, तातूंतलो एक कण काडात. त्या कणाचेर आमी रावन उलयतात ती पृथ्वी. इतलो आमचो स्केल आनी स्कोप आसा हाजो. म्हणजे इतल्या नगण्य ग्रहाचेर आमचे अहंकार, आमचो सगळो अहममान्यता, एरोगन्स भयंकर आसा. ह्या एरोगन्साकूच लागून गोंयचो समाज आनी सोसायटी सोंपतली. सेल्फ रायटियसनेस, एरोगन्स, नॉलेज नाका, प्युअर नॉलेज नाका, प्युअर फॅक्ट्स नाका, प्युअर थॉट्स नाका, प्युअर आयडियाज नाका. जे आयडियाज तांचे कडेन आहा तांकां कॅन्सल कल्चराचो एक भाग म्हज्या भशेन करून ताचे बहिष्कार घालपाचो, कुशीन मारपाचो, कोनशाक मारपाचो, डब्यान मारपाचो, दुस्वास करपाचो, द्वेश करपाचो, मत्सर करपाचो, ताचो हेट करपाचो, ताजेर निर्भत्सना करपाची, डिफॅमेशन करपाचें, हेंच चालू आसा हांगा. ताजे खातीर भरपूर लोकांक वेळ आसा. पूण चंद्रा भोंवती ओरायन कशें फिरतात, ते कितें करतात, सगळे अंतराळ भितर कशें कम्युनिकेशन करतात ते पळोवपाक कोणाक इंट्रस्ट ना. ताका वेळ ना. तांकां सगळें आसा, साधनां आसात पळोवपाची. मोबायल आसा, टॅबलेट आसा, लॅपटॉप आसा, डॅस्कटॉप आसा, टीव्ही आसा, सगळें आसा. पूण तांकां ना. तांकां दुसरो वेळ आसा. हाजेर टिका कर, ताजेर टिका कर, ताका साकात जोड, ताका गळी घाल, ताका आनी कितें म्हण. हातूंतच सगळो समाजाचो वेळ निगेटिव्हिटीन काबार जाला गोंयच्या. आनी निगेटिव्हिटी वाडयत आसा. पॉझिटिव्हिटी कांयच ना. पॉझिटिव्ह कल्चर जर आमच्या मिडियाक, आमच्या चॅनलांक, आमच्या संपादकांक, पत्रकारांक सगळ्यांक करपाक संदी आशिल्ली ती ही संदी आशिल्ली. शिक्षण खात्याक, राज्यकर्त्यांक ही संदी आशिल्ली की हे 10 दिसाचें मिशन आसा ते प्रोजेक्ट करपाचें, प्रमोट करपाचें, प्रसारीत करपाचें. एक संस्कृताय एक आमचे विद्यार्थी, शिक्षक, प्राध्यापक, युवकां मुखार हाडपाची की पळयात म्हणून आमी समर्थ आसा. गोंय राज्य आसा हें सगळें समजुपाक कितें चल्लां तें. फाल्यां आमचेय बी हें आसात ते अंतराळवीर गोंयच्यान वचूंक शकता चंद्राचेर. असो हावेस आनी उमेद करपाची आमची गरज आशिल्ली, ती जावंक ना. This is a tragedy of state of Goa today in 2026.